एक रिपोर्टरान हांव नांव सांगना तेजें म्हणजे मातशें बॅड बरयलें तेगे काण कोणा म्हणच्यान शिवकून येयलें मागे स्टोन प्रॉब्लेम जालो म्हाका स्टोन प्रॉब्लेम जालो आनी म्हाका तेन्ना हॉस्पिटलांत आयलो बातिस्माचें नांव म्हगेलें ओरिजिनल नांव साल्वादोर मास्कारेन्हस. हांवें हो प्रश्न विचारला कारण चडशे घरचीं आपल्या चलयांक तियात्रान नाचूंक तितलें परमिशन दिनात पूण तुमी दिलें. आनी हांवें ताका 25 इयर्स काम केलें 25 वर्सां आनी तेन्ना ताणें म्हाका तो एक टायटल दिलो तूं एक पयलींचो एक्टर एस म्हूण घाल्या म्हूण तुका नांव आनी ताणें घालें तें म्हाका एस कॉमेडियन. मागीर ताका सांगिल्लें एक दीस तुका खबर आसलो गामडे हांव कितको येयलो तो हॉस्पिटलांत सोर काण हांव म्हणलें ते दीस येयलो म्हणलें आख्खो तांबडो जालो की होल नायट न्हिदो ना म्हणलें. जेन्ना हांव एक पाटी अशें करून रुस्वाना बॉम्बे वचपा भायर सरलें आमगे माय सारकी सिरियस जाली. सार टीव्ही चॅनल पळोवपी मानेस्तांक गोंयचे सृजन कार्यावळींत माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. तियात्र मळावेले बरोवपी गावपी आनी संगीतकारांचे गांठ भेटेंतल्यान आमी आमचे पळोवप्यांचे नदरे मुखार हाडटात. आयज आपले भुमिकेंतल्यान पळोवप्यांची मनां भुलयल्यात तांची काळजां जिखून घेवन तियात्र मोग्याले अपुरबायेचे जाल्यात तर ते आनी दुसरे कोणूच न्हय तुमचे मोगाचे ओडगिला एस कॉमेडियन सॅली. तुका ब्लॅक मेळटा आनी मिल्क मेळटा तूं खंय जाय सांग नाल्यार शिगलो उदक घातलो पण सांग तुका गाडी हा तूं जाय गरम जाय थंड जाय गरम पीठ घालून जाय बेट घालून जाय पीठ घालून जाय थंड करून दिवपा नाका तुका ओके एक कोपान जाय साखर जाय नाका जाय कितू कलर जाय कितल्या जाय फ्रांकातली जाय. माने सेलीबाब आमच्या ह्याच्या एपिसोडान तुमकां माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. तुकाय नमस्कार आनी तुकाय देव बरें करूं कित्याक तुवें मुगेली एक घरा येवन एक इंटरव्यू घेतली म्हणून तुकाय काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. सेलीबाब ह्या नांवान तुमी तियात्र मोग्याले मोगाचे आनी आवडीचे तुमच्या बावतिजमाचें नांव आनी भुरगेपणायले दीस खंय तुमी पासार केले. बातिस्माचें नांव म्हगेलें ओरिजिनल नांव साल्वादोर मास्कारेन्हस आनीक हांव जल्मालो सांजेडी एरियल गांवांत आनीक म्हजें ल्हानपणां इस्कुलांतलें आमी हिंगा सांजेरेल 2 कुरीस थिंगा इस्कूल आहा पूण ती शाळा आदली तितून आमचें शिकप जालां. हरशीं म्हणटात भुरग्याचे पांय पाळण्यान दिसतात तुमचे भितर ती एक्टींग करपाची कला भुरगेपणांतूच सावन तुमकां दिसताली. कला भुरगेपणांतल्यान नासली बट ती म्हाका वाडटा आमी बेश्टे कॉमेडी जोक्स एश करपाक लागले आनीक ती आमच्या फ्रेंड सर्कलान म्हाका एक बरो कार्टून असो तेणी केलो आनी आमी तेन्ना पासून आमी तियात्रान भितर सरोंक नासले. उपरांत आमचे गांवान एक तियात्र जालो द एज ऑफ 15 तेन्ना म्हाका तेणी गांवांक एक कॉमेडी करपाक लायली आनी हांव तेन्ना तितून तियात्रान ते कॉमेडी केली. तियात्राचें नांव डिसग्रास पॉन आनी हाजो बरोवणार डायरेक्टर एलोजो फेर्नांडीस. आनी हो तियात्र खंयच्या वर्साक माचयेर हाडलो. तो दॅट टायम म्हाका दिसता हांव 15 वर्सां म्हळ्यार जातलीं तेका म्हळ्यार 50 वर्सां तरी जावपा जाय. तेन्नाच्यान तुमी माचयेर आयले ते आयज मेरेन तुमी माचयेरूच आसा. आतां तियात्र पळयल्यार चडशे तियात्रिस्ट भुमिका करतात वा कॉमेडी करतात पूण तुमी कॉमेडियन जावचें अशें तुमकां कित्याक दिसलें. कॉमेडियन जावपा दिसलें म्हळ्यार कित्याक मुगे एक कला हितून आसलोली म्हणजे हांव सगळ्या आमचे फ्रेंड सर्कलान हांव चड हांसयतालो म्हणजे ते म्हणपाक लागले तूं एक कॉमेडियन जातलो केन्ना जाल्यार एक बरो जातलो. मागीर म्हाका ते तियात्रान एक 2-3 तियात्रान चान्स पडलो आनी मागीर म्हाका कोणें लिगोरी फेर्नांडीस म्हणटा तेणें पयलो आनी तेचे आपल्या तियात्रान गेलो. चडशे तियात्र माचयेर किंग प्रिन्स एस कॉमेडियन हाचे मानकारी आमचे मदेकोत आमकां दिसती पडटात.
तुम्ही सेली नांवान काय कॉमेडियन सेली ह्या नांवान तियात्र मोड वेंगोयले? हांव स्टार्टींग म्हाका कॉमेडियन सेली म्हूण हितून म्हाका नांव मेळ्ळें आनी मागीर हांव रुस्वानाक जेन्ना जॉयन जालो आनी हांवें ताका 25 इयर्स काम केलें, 25 वर्सां. आनी तेन्ना ताणें म्हाका तो एक टायटल दिलो, तूं एक पयलींचो एक्टर एस म्हूण घालया म्हूण तुका नांव. आनी ताणें घालें तें म्हाका एस कॉमेडियन हो टायटल ताणें केलो रुस्वान. आनी मागीर ताचें कॉमेडियन सेली जालें. हय, तेजेरूच तें कॉमेडियन सेली आनी ताका मुखार एस कॉमेडियन लायलो तें. म्हाका तुमी माचयेर आसता तो उगडास येता, पूण चडशे फावटी जायते फावटी कॉमेडियन माचयेर येतात तेन्ना तांणी कितें म्हणचें पडटा वो उमकें न्हेसवण घातल्या उपरांत लोक हांसूंक लागतात. पूण तुमकां तशें आसना, तुमी माचयेर पावल घालताच म्हणल्यार लोक तुमकां हांसूंक लागता. हय, तें एक देवाचें देणें. आनी पयलेच हांवें अशें करून पयलेच पावल मारता आसतना कितें म्हज्या आंगाक कितें लावप ना, मेकअप दुसरो करप ना, मिशो लावप ना, तसलें कांय ना. हांव टर्न जावन अशें करून पयलो जाल्यारूच म्हाका लोक हांसता. ते भाशेन हांवें एक झांशीत वाजाक पयलोलो तेन्ना पयलींचो कॉमेडियन तो चार्ली चॅप्लिन म्हूण, ताका पयलोलो. आनी तेजे फाटल्यान म्हाकाय लोक तितलो एक रेस्पेक्ट दिता, देखून हांव ऑडियन्साकूय काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. पूण तुमी कांय उलयनासतनाच लोक तुमकां इतलो प्रतिसाद कसो दिता हो प्रश्न म्हाका पडटा. हय, पूण म्हाकाय जायते पाटी दिसता लोक म्हाका इतलो मोग कोता तें म्हाका कळटा. कित्याक हांव मातसो टर्न जाल्यार पासून म्हाका इतलो लाफ्टर आसता, पूण हें देवाचें एक देणें म्हजें कांय. आनी तुमी क्रावड रोखडोच पूल करून तुमच्या ओदान ओडून घेतात. आयज वेर तुमी कितल्या तियात्रांनी न्हेसल्यात? सुमार अदमास आसत? ना, म्हगे आतां कंप्लीट 46 इयर्स जालीं. पर इयर म्हाका दिसता म्हाका 25 करून म्हळ्यार 100 वयर मायज 200 बाय एक वर्सा तियात्र जाता. म्हणजे 46 इयर्स जालीं. बट सांगूं जायना हांव कितलें नाचलां तें तियात्र. तें लिस्ट आसचें ना. ना लिस्ट जावपाक जायना बी, चड तियात्र नाचला. बरोवप्यांची व दिग्दर्शप्यांची नांवां उगडास आसत घडये? आसा वय, ती सांगपा जाता. एक्सेप्ट जेकब, प्रिन्स जेकब, ताका हांव नाचोंक ना केन्नाच. बट आतां गोंयांत तियात्र पळोवन डायरेक्टर आसा, तांकां सगल्यांक हांवें एक्टींग केलां. सगल्यांक नांव सांगपा म्हळ्यार जॉना केलां, मारियो मिनेजीस, रुजा रॉड्रिगीस, पॅट्रिक डोराद, रोस्वान्साक 25 वर्सां, क्रिस्मिना क्रिस्टिफर तांकां केलां, पेगाद केलां. म्हणजे टोनी डायस जायतीं केल्यां. बट एक्सेप्ट प्रिन्स जेकबाक केलें ना, बट तेजे बरोबर एक्टींग केलां. बट तेगे ग्रूप हांव केन्ना गेलो ना. तुमकां हांवें चडशे कॉमेडियन रोलान पळयल्यात. तुमी केन्ना कॅरेक्टर रोल बा केला? कॅरेक्टर रोल म्हणून जाल्यार हांवें 2 पार्ट केल्या, पूण ते हिंगा न्हू भायर. फर्स्ट टायम आमी रुस्वानाचो तियात्र घेवन जर्मनीक गेल्ले. जर्मनीक सावन 1 म्हयन्या टूर आहलो आमकां, लंडन आनी जर्मनी. मागीर थिंग कितें जाता, थोडे एक्टर आहले. तेन्ना म्हाका एक पिशाचो रोल दिल्लो, म्हणजे बरो पांय असो पिसो जाता आनी मागीर मुगे मर्डर जाता रोखडीच. तेश कोन्न ते हांवें बारीक रोल भायर केल्या, हिंगा करूंक ना. हिंगा आमचे एक्टर आसता आनी एक्स्ट्रा आसता. तेन्ना आमी ते जर्मनी गेले तेन्ना 8 जाण गेल्ले. ताका लागून ते सायडीन जायते करपा पडटा तेश कोन्न. पूण तुमकां कॉमेडियन रोल काय कॅरेक्टर रोल चड मानवता? कॉमेडी रोल. आनी ताचें कारण कितें आसा? म्हणजे कॅरेक्टराक तुका कॅरेक्टर करपा पडटा. म्हणजे एक जाणट्याचो बी हांवें केला, डॉक्टर जावप, की बीग घालून सगळे जायते भाशेचे कॅरेक्टर केल्या. बट ओन्ली 1 सीन फूल करून ना. ओदांचे कितें आसता, फूल कॅरेक्टर आसता. एक शमाय जाल्यार शमाय आसता, एक बरो भाकर जाल्यार भाकराचो कॅरेक्टर आसता. ताका आमी कॅरेक्टर म्हणटा, म्हणजे फूल करता तो. आनी आमी केन्ना करता, एक दोतोर जावपा पडटा, केन्ना एक सीन पिशाची करपा पडटा. ती कॅरेक्टर जायना. कॅरेक्टर म्हणटा तो फूल रोल केल्यार कॅरेक्टर जाता. हो बेस्ट एक करपा पडटा केन्नाय. विदेशांत आनी परदेसांत तुमी भोंवडी केल्या आसतली. सुमार हाची वळेरी आमकां दिवशात? हांव 1980 सून हांव घालपाक गेलां. पयलीं आमी चडशे घालपाक बॅरीन, कार्टर, मास्कट, फकत एक्सेप्ट सावदी थिंगा ते जायनासले, दुबय ते सगळे जाले. आनी हालींचे आतां आमी लंडन चड पावल्या. लंडन गांवां म्हणटा आमकां कांय वर्सां 3 फावटी आमी वयताच लंडनान. मागीर फर्स्ट टायम आमी सेमी तवारिस्ता DYSP ताचे आमी आख्खे फूल अमेरिकाक, न्यूयॉर्क,
लॉस एंजलस, मागीर सॅन फ्रांसिस्को, न्यू जर्सी, टेक्सास, कॅनडा ह्या गांवांत पावल्या. आनी तेज फाटल्यान मागीर हांव एक म्युजिकल शो गेला लॉना आनी एस्तेर नोरोना तेंच्या बरोबर ऑस्ट्रेलिया 3 गांवांत 22 दिसांचो टूर आहलो. सिडनी, मेलबर्न एंड पर्थ तीं गेलां. रोसफोनाच्या तियात्राक हांव जर्मनीक पावलो आनी पॅरीस सेमिसाराच्या हितून पॅरिसाक गेला. रोसफोनाचो हिंगा जर्मनी आनी लंडन जाला. इट्स ऑलमोस्ट हांव चड भोंवलां. अख्खो संवसाराची भोंवडी जाली. हय चडशी जाल्या. देवान दिली आमकां ही फ्री भोंवडी. देवाक आर्गां. एका काळार VCD जावं CD गरम केकी कश्यो खोपताल्यो. तुमी तुमची बोटां ताचेर फिरयलोल्याचो उगडास येता? हय तेन्ना आमकां एक बरी दुसरीच मजा येताली. एक आमी CD करपाक आमी बरयताले. जायते आमचे आहले सेल्वी जावं आगुस्तीन बी एकठांय जावन आमी त्यो CD कोत्ताले आनी इतल्यो सेल जाताल्यो आनी मार्गांव आमचे सारके जायते ते सेल कोताय तेंगे पोस्टर आसताले. बरें दिसतालें आमी वयता आसतना चोवपाक. आरे ही मुगे CD लायल्या, बोर्ड लायले ते. पूण आतां ते कितें जालें ते CD प्लेयरूय ना आनी CD कोण पळयना. आतां एवरी इयर कितें तरी एंटरटेनमेंट चेंज जाता देखून त्यात CD कंप्लिटली बंद जाली. आतां चडशे लोक युट्यूबाचेर पळयतात. यूट्यूब आतां चड जाला. कितें मेळटा न्हू यूट्यूबाचेर. ताका लागून ते आतां CD काडपाचें बंद. तुमी तुमची तियात्र माचयेची कला हेरांच्या तियात्रांनी नेसून सुरवात केली आसूंक जाय खरी. तुमचो तियात्र बरोवचें अशें तुमकां कित्याक दिसलें? हांव 25 इयर्स रोसफोनाक एक्टींग केलें आनी बरो कॉमेडियन हांव परजोडलो. मागीर म्हाका दिसलें की हांव जायतें शिकलो थिंगा. म्हाका दिसलें म्हणजे हांव एक रायटर डायरेक्टर जावन लोक कॉमेडियन म्हणून म्हाका मानून घेतला. एक रायटर डायरेक्टर जावन म्हाका मानून घेता जाल्यार पळोवपा म्हणून हांवें एक शो काडलो 97 आनी त्या तियात्राचें नांव सगळे रस्ते उगते. तो म्हजो तियात्र सारको हिट जालो. 89 शो सुमार जाले तेजे. आनी म्हाका तेन्ना कळ्ळें की लोक म्हाका हिंगाय मानून घेता म्हूण. मागीर हांव परत थिंगा नाचलां आनी मागीर हांवें मगे आतां म्हज्या जिवितांतले आतां 26 शो आयज पासून चलता. तो म्हजो एक बरी सांगातीन म्हूण आतां शो चलता म्हजो. एट प्रेझेंट तो 26th हांवें बरयल्लो रायटर एंड डायरेक्टर म्हूण आतां चलता. बट लोकांनी म्हाका मोग दिलो. जितलो कॉमेडी मोग दितालो तितलो एज अ डायरेक्टर रायटर म्हूण म्हाका मोग दिला. आय थँक्स मुगेले सगळे ऑडियन्स हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणी म्हाका एक डायरेक्टरूय म्हूण मानून घेयलो म्हूण. कॉमेडी रोल कोत्ता आसतना तुमकां तो रोल सहजपणी बरोवंक येता काय कितें कसले चॅलेंजीस वा आडखड्यो तुमच्या वांट्याक येतात? कॉमेडी बट्टी एक टफ सब्जेक्ट. चड टफ. लोकांक हांसोवप सोंपें न्हय. सारकें चड टफ. आतां एक प्ले बरोवपाक म्हाका इजी. प्ले आनी एक रायटर प्ले कितें जाता एक सब्जेक्ट घेयलो जाल्यार तेजेर बरोवपाक मेळटा कोणाक केसो रोल दिया तो. पूण कॉमेडी येयली म्हणटकीर टेंशन जाता. कितकोन हाडपा जाय लोकां मद गेली म्हणटकीर ती एक लाफ्टर येतलो कांय ना. प्ले कितें तूं एक एक्टींग दिलें तुका तूं तें कोता वयता. तें बरें जातलें कितें जाता तें येना. पूण तो डायरेक्टरान दिलें तें ताणें केलें. बट आमकां कॉमेडी एक्स्ट्रा एनर्जी दाखोवपा पडटा. केन्ना तो लोक हांसोंक जाय. हांसना जाल्यार आनी कॉमेडियन न्हू. होय. म्हणटा 1000 लोकां एक मनशान हांसोवपा जाय म्हणटरी बरें एक चॅलेंजीस जाता. हांसना जाल्यार मातशें दूख जाता. आतां तियात्र बरोवन तुमी जेन्ना माचयेर हाडटात तेन्ना एक रायटर आनी डिरेक्टर तुमी आसता आसतनाच समज तुमी आनी एक रोल कोत्ता जाल्यारूय खुबश्यो आडखड्यो वांट्याक येता आसतल्यो. हय आतां केन्ना कितें जाता एक एक्टर लेस पडटा जाल्यार आमकां तें मातशें एकल्यार डबल रोल करपा पडटाय. केन्ना आतां म्हण तूं आतां सगळे रोल आहाय. आतां हांव पासून केन्ना कितें झपकून एक धाकटो एक रोल आसता. एक भिकाऱ्या जाता केन्ना आमकां तो कोच पडटा. एक भिकाऱ्या म्हणजे हाड लावप आनी कितें केलें की ना कॉमेडियनाक करपा पडटा. एक पांय पासून जाल्यार रोकडो एकू पड्ड्याचो आतां ताका मारपा जाय जाल्यार कोणूय भितर हेच करून मातशें छान हें पडटा आमकां कोच पडटा. होय. आनी निमाणे कडेन समज तो रोल तुमकां मेळ्ळो जाल्यारूय तुमी तो घेवचोच पडटा. घेवपा पडटा तो करचो पडटा. होय. तियात्रान तुमी कॉमेडी बरयता आसतना तुमी विशय कशे सोदून काडटात? चालत्या जिवितांतलो काय काल्पनीक? ना जायते पाटी चालत्यो आनी ह्यो दोनी मिक्स करपा पडटा आमकां. म्हणजे केन्ना कितें जाता आतां एक सब्जेक्ट केलो आतां हांव सपोज हांवें चिंतलें हांव एक भेऱ्या रोल करतलो
बेरो म्हणजे ऑपोजीट आसात ताका आनी एक केलो आनी दुसरे एक तीग जाण बी आसतात आमी. आतां बेरो मोटरी बेऱ्याक कितें कितें करपा जाता तूं कितें सांगता तें दुसऱ्या उलोवपा तें वर्ड सोदपा पडटाय तेश कोन्न करपा पडटाय. कोण हें जालो कुड्ड जालो उगड आसूना एक उगड आसना तेसो रोल केलो तें सिट्युएशन सोदूं पडटाय. जायते फावटी कितें जाताय कोणें केलोली दिसती पडटाय ओरिजिनल तिवूय एड केलें जाल्यार आनी मजा येता. तेश कोन्न आमी घालता कॉमेडीन हितून यूज कोता ती. मानेस पळोवप्यानो आमी एक ल्हानसो विसव घेतल्या उपरांत रोखडीच तुमच्या भेटेक आनीक एक पावट परत येतली. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. मानेस पळोवप्यानो आमचे हे कार्यावळीन तुमकां आनीक एक पावट माये मोगाचो येवकार. मानेस सेलिबाब आतां कॉमेडी चडशे तियात्रांनी खुबशे लोक अशें म्हणटात की पयलींची कॉमेडी वेगळी आसली आनी आतांची सामकी वेगळी जाता. हाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? आतां आदली कॉमेडी मातसो थोडी केली न्हू लोक हांसतालो लोकांक तेन्ना तितलो एंटरटेनमेंट येवंक नासलो. आतां पळयतले लोकांचे युट्यूबाचेर जावं आनी टीव्हीचेर जायते भाशेन कॉमेडी येता तेका लागून प्रेशर येता आमकां तेज्या बरी करपा पडटा. आदी कितें जालें जाल्यार लोक फकत तीच तियात्रान करता ती कॉमेडी चड मेळटाली. हांव जाण ते भाशेन ज्यांचे सारा टायमार कॉमेडी आहली पूण लेस कॉमेडी. आतां लोक चड सोदता कित्याक आतां लोकां एश कोन्न बेश्टी कॉमेडी जाय ती मेळटा एश कोन्न फेसबुकाचेर येताय आनी कितें येता लोक तेज्या बरो जाता तेका लागून आमकां आनी टाफ बरी करपा पडटा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता चड वावरूय करचो करपा पडटा. आतां कॉमेडी बरी करपा पडटा मातशें. तियात्र मळार तुमी इतलीं वर्सां आसात तें एक सोंपें काम काय एकदम अवघड? चड आवड. इतलीं वर्सां म्हाका 46 years आयज पासून चलता आनी आख्खें फूल लायफ हांवें म्हज्या तियात्रान चल्लां आनी लोकांनी म्हाका इतू वर्सां सांबाळ्ळा आनी हो मोग दिला देखून हांव लोकांकूय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आतां जायते फावटी एक्टर येता ते चलना एक पिक्चरा भाशेन तें जायते फावटी पिक्चर येता ती फ्लॉपूय पडटा झुपपाक काबार जाता. ते भाशेन एक्टर पासून कितें मेहनत करूंक पडटा. तूं पालकार उत्तो जाल्यार एक्टर आनी जावं न्यू कमर्स कोण येता तेणी बरी मेहनत करून आपल्यागे टॅलंट दाखोवपा पडटा तेन्ना तूं उरता नाजाल्यार ना. आनी चडशे लोक न्यू कमर्सांक तितले इजिली एक्सेप्टूय कोन्ना. टायम लागता. टायम लागता. जेन्ना एक न्यू कमर्स येता आनी तेणें तर एक हार्डवर्क केलो आपल्यागे टॅलंट दाखोवपा भायर काडली आनी ती लोकांनी एक पाट काळजान जिखून गेली न्हू तूं उरता बरो उरता. आनी तूं कितें एक पाट जायते फावट कितें जाता डायरेक्टर कितें दिला न्हू तेंच केलें जाल्यार बी जायना. तुवें तुगेली मातशी भितरली दाखोवपा जाय एक्टींग दाखोवपा जाय कितें करपा. तूं खंयचा रोल आयलो जाल्यार तुवें तुगे रोल दुसरे भाशेन बरो करून दाखोवपा पावर दाखोवपा जाय आनी तेका एक टॅलंट दाखोवपा जाय तेन्ना तुका हें मेळटा न्हू ऑडियन्साक कडल्यान सपोर्ट मेळटा. हांव बरो एक एक्टींग केलां बरो कलाकार येयला न्यू येयला लोक चर्चा कोता बरें येयलें जाल्यार. हय तुमी तियात्र प्रोड्यूस करता आसतना सगळे प्रोफेशनलूच घेता काय न्यू कमर्सांकूय केन्ना चान्स दिता? ना न्यू कमर्स आसता न्हू घेता. आतां मुगे तियात्रान एवरी टायम कोण नाल्यार कोण न्यू आसता बट ती कितें जाता कोणाकूय जाल्यार मातशें एक पावटी नाचलोलीं आसता सारकी न्यू एक पावटी येयना. न्यू येयले जाल्यार सिंगर येता एक बरो सिंगर आहा न्यूच कोणाको कांतरो म्हणलोचो येयलो जाल्यार बी येता. आनी पूण हांव न्यू भुरग्यांकूय चान्स दिता. म्हाका एक फोन येयलो आपले एक चान्स दी म्हळ्यार हांव दिल्या जायते जाणां दिता. आनी हाका लोकांनी तुमकां कसो प्रतिसाद दिला? न्यू भुरग्यांक तुका आतां सांगले भाशेन पयलो येयलो जाल्यार न्हू लोकांक नदरे तो तितून येतो जाल्यार तेणें तो वावर केल्यार जमकून येता ना जाल्यार येयना. लोक मातशें कितें हें जाता कारण ऑडियन्स आतां पोस्टराचेर कोण आहा तें पळोवन तियात्राक येता. करेक्ट. आतां लोकांक कितें जालां तें एक्टींग उणी जावं लस जावं बट पयलीं कोण एक्टर आहा न्हू बरें आहा न्हू तेच केलें जाल्यार लोक पॅक जाता ना जाल्यार लोकूय व्हडना येयना. लोक चोयता कोण आहा बोर्डाचेर
हो कोण रे हो न्यू मरे हो कोण न्यू मरे हो न्यू हेच जाता आनी मागीर मातशें क्रावड कोणी जाता. तुम्ही आता इतले तियात्र बरोवन दिग्दर्शीत केल्यात, असो एक दुखाचो प्रसंग माचयेर आसतनाच घडलेल्याची याद तुमकां येता? हय दुख्खा म्हळ्यार जायते फाटी म्हाका न्हू जायते एक्टरांकूय जाता जायते फाटी. जेन्ना हांव एक फावट अशें करून रुस्वाना बॉम्बे वचपा भायर सरलें आमगे मांय सारकी सिरियस जाली. बस आतां बसीन वचपाचें तेन्ना मागीर जायना डॉक्टर आळा डॉक्टर म्हणपा लागलो कितें जालें कांय कोणा म्हूण. मागीर रुस्वानानी आम जायतकूच रावले हिंगा. मागीर केशी हें जायना जाली माय जाप बीप कांय नासली. आतां वचपाकूय पोटाच बॉम्बे म्हाका शो आहा फाल्यां. मागीर बस गेली सोडली तेणी आनी पेनजीम ते रावले. मागीर 12 सुमार हांव रुस्वान मायन जाप केली. माय म्हणपा लागलो तूं वच आपूण बरी आहा म्हणून. मागीर आमी गेले बॉम्बे गेले. फूल नायट म्हाका टेन्स आहलो हांव म्हणजे मायक लागून. एक फोन येयलो जाल्यार भिरांत दिसताली मागीर कितें जालें अशें करून जाता जायते फाटी हो दुयेंत जाता. आनी एक फावटी हांव जॉन डी सिल्वागे आहलो शो आहलो तेगे एक रावंड गेलो हांवें. तेगे काणकोणा म्हणच्यान शिवकून येयले. मागे स्टोन प्रॉब्लेम जालो म्हाका. स्टोन प्रॉब्लेम जालो आनी म्हाका तेन्ना हॉस्पिटलांत आयलो 5 सुमार. जॉना पासून हांव बरो ना आनी मॉर्निंग शो आमकां गोमंत विद्यानिकेतन आहा अर्ली इन द मॉर्निंग 10:30 तेन्ना 3:30 शो जायनासले चडशे मॉर्निंग जाताले. जॉनान म्हाका फोन मारलो 9 येत मरे आपूण तुका बारपा. हांवें म्हळें हांव हॉस्पिटलांत आहा. हॉस्पिटलांत कितें जालें मागीर जॉन अब्रेल जाल्यार तुज्या आयल्या म्हाका सर बी लायन दवरला जायना सारकें. मागीर 10:30 पावपाकूच जाय कित्याक आमकां तें चुकना. मागीर तेणें म्हाका 10:30 गाडी दवरली थिंगा 10:30 तियात्र न्हू. हांव मागीर तें येवन पोतून लावपा जाल्लो म्हाका सर. मागीर तें काडूंक ना तें हांव खाणा आसतना येयलो आनी शो केलो आनी हांव पोतून वचोन न्हिदलो आनी मागीर पोतून रातचो शो आहलो. म्हाका मामी वचनाक म्हणटाली पण हांवें म्हळें चोय शो जायना तो सोरकाण हांव गेलो. बट ते दिसूच म्हाका एक रिपोर्टरान हांव नांव सांगना तेजें म्हजें मातशें बॅड बरयलें रिव्यू बरयता आसतना की सेलीन एक्टींग करपा जाय म्हूण केलो म्हूण. हांव जायते फावटी इंटरव्यू सांगता जायते सांगलां हांवें. म्हणजे केन्ना एक रिपोर्टर केन्ना बरयताय न्हू तेणेन भितर एक आर्टिस्टां विचारपा जाय बाबा अशें कितें तुगे मूड बरो ना तूं एक्टिंगा सारको ना कित्याक ओदां एक कोणा बरो ना आसता ओदो टेन्साप आसता विचारनाय म्हणजे कितें बरयन काटाय. म्हजें बरयलें. मागीर ताका सांगिल्लें एक दीस तुका खबर आहलो काय म्हण हांव कितें करून येयलो तो हॉस्पिटलांत सोर काण हांव म्हणलें ते दीस येयलो न्हू. म्हळें आख्खो तांबडो जालो की होल नायट न्हिदो ना म्हळें. पूण तुवें बरयलें म्हळें करूं जाय म्हूण केलो मागीर तियात्र मूड ना म्हूण तुका अशें करूनय जाता जायते फाटी. आनी तो एक कमेंट मागीर तुमच्या आख्ख्या करियराचेरूय मार दिता. होय पूण हांव ताका लागून हांव कितें म्हणटा केन्ना एक रायटर डायरेक्टराको पासून विचारपा जाय कितें एक तुका दिसलें आतां तुका एक रॉंग दिसता एक कॉर्नर रॉंग दिसता हें बरोवप मातशें रॉंग दिसता तूं तेज्यान तेगे भितरीन तें करेक्ट करून सांगपा जाता. गोडे तुगे थिंकींग दुसरें मुगे थिंकींग दुसरें आसता तो क्लॅरिफाय करून दितालो तुका. बट ते अदे कोणूय रिपोर्टर तूं आपल्या दिसोल तें बरयताय तेच वाचपा जायना. तूं आख्खो शो स्पॉयल करता आमगे आख्खो तियात्र पेड्यार करता. तूं रॉंग घाता न्ही तूं तुगे डिसिजनाचेर वयता तुगे मायंडान तूं बरयता न्हू. आतां एक सारको रॉंग सब्जेक्ट जाल्यार तुज्यान बरोवपा जाता. जायते रिपोर्टर कोताय ते अशें करून तियात्र मुगलो न्हू जाय जाणांक अशें करून कोताय ते करप न्हू. कलाकार जावं खरो कितलेंय तूं जिवितांत जाता तें विसरूंक पासून सोदता जाल्यार तें तोंडाचेर रिफ्लेक्ट जाताच. हय जाताच न्हू. तूं टेन्शन आसा आतां टेन्शन आसा तूं शो कोत जाल्यार तुका तो फ्लो मेवपाकू ना. सपोज तूं आज बरो ना बरो जोऱ्यान तूं भासता वो कितें जाता पूण जायते फावटी आमगे ऑडियन्स खबर आसना आमी हितू त्रास काण पासून आज स्टेजीचेर उबे आहाय म्हूण. जायते फावटी जायते जाण आसता हांव न्हू अदर एक्टर पासून कोताय सॅक्रिफायस कोताय. तियात्र मोळा खातीर दिलोल्या योगदानाक तुमकां खुबशे मान सन्मान सत्कार वांट्याक येयल्यात आसूंये तांची वळेरी पूर्ण करशात. जायते एवॉर्ड मेळ्ळे गुलाब मेवला गव्हर्मेंटाचो मेवले आमकां मागीर प्लस जग शिकेरूय मेवला आनी भायर बी जायते मेळटा. बट ते जायते एवॉर्ड मेळ्ळे सद्या मेळ्ळे
म्हाका अजुनूय उगडास आसा गुलाब अवॉर्ड्साक तुमचो सकयल तियात्र चलतालो आनी हांव कंपेर करी अनाउन्स कोत्ता आसतना तुमचें नांव घेताच तुमी मुखायल्या दारान चलत धांवून आयले. ते दीस म्हाका सकयल तियात्र आहलो आनी म्हाका तेणें सांगलें हांवें ताका सांगलें 5:30 रिसेस पडटा आमचो तियात्राचो त्या टायमाचेर मुगे नांव एनावन्स कर म्हूण आनी तेणें सेम टायमाचेर हांव सूट घालून मुगे सीन सोडून हांव इतलो फास्ट वयर धांवन येयलां आनी सुटा वयली पॅन्टूच घालून हांवें तियात्रा एंट्री मारल्या मागीर. तुका घोडी याद आसता इतलो फास्ट धांवला आनी विदीन 5 मिनिट्स पासून हांव उबो रावलो ना म्हाका उलोवच्या पासून हांव ना एक पावट अशें करून जाता पूण करचें पडटा. तियात्रिस्ट मोळ वेंगोंक नासलें जाल्यार तुमी आयज कोण जावपाचे? तियात्रिस्ट मोळ ना जाल्यार आमी हुंयच्यान घोडी गालफा बिलफा वचोन काम करपाचें तिनी वचोन हुंयच्यान पोट भरपाचें जालें. डॉजनांनी फोकाणेरा सांगाताक तुमी माचयेर न्हेसल्यात तुमचे आवडीचो वा आवडीची फोकाणेर कोण? मुगे लायकींग म्हणटा तो रोजारियो रॉड्रिगीज सोंपलोलो तो म्हाका लायक जातालो पयलो हांव तेगे सगळे तियात्र चोयतालो चड आवडी मुगे तो रोजारियो रॉड्रिगीज म्हणून. म्हणजे तो तुमचो रोल मॉडेल न्हू बट मुगे फेवरेट तो हांवें म्हाका जाय ते भाशेन हांवें म्हाका बिल्ड केला कॉमेडी हितूंतल्यान हांवें म्हाका जाय मागीर ओदांगे कितें जाता आपूण तेच भाशेन कोतो म्हणटाय उमक्याचो एक बरो चोयलो न्हू त्या कॉमेडियना भाशेन आपूण जाता म्हणटाय बट हांवें ते भाशेन चिंतून हांवें मुगे स्टायलीन गेलां बट ती लोकांक लायक जाल्या बट म्हाका लायकींग मुगे कॉमेडियन म्हणटा रोजारियो रॉड्रिगीज. भोवतेक तियात्रिस्तांनी विदेशाची वाट धरल्या तुमी अजुनूय पर्यंत गोंयांतूच रावून तुमच्या संवसाराचो गाडो ओडला. सलाम तुमकां. गोंयान रावून फुडार घडयलोल्या खातीर एनी रिग्रेट्स? गोंय रावन आनी भायर म्हूण तें तितून डिफरंट कांय ना जो कोण कितें जोडटा तें कोणाक कितें कोण सांबाळपा जाय तेजेर एपटेन आसता. जायते पावटी भायर वयता जायतें जोडटा पूण लास्ट मोमेंट तूं त्या पयशे तुगेले सारके नाय जाल्यार तें इबाड जालो तेका पासून हांव पयशे आसना. आतां हांवें मुगेली आख्खो कॅरियर घर जावं भुरग्यां शिकयल्यां सगल्यांक बरी सगल्यांक मुगे बायले आज पासून कामाक गेलां घरान हावज वायफ आहा बट हांवें तांकां बरे भाशेन सांबाळ्ळें पूण म्हाका जाता ते भाशेन पूण हॅप्पी दवरलें. म्हणजे तियात्रिस्ट जावन करियर घडोवं येता आनी संवसारूय करूं येता हाचे तुमी लायव्ह एग्जाम्पल. सारकें जाता जायना कित्याक सगळे हेजेर जाता भायर वचपा जाय म्हूण ना गोंयाय रावन केलां जायते हांवें न्हू आनी जायते कलाकारांनी केलां जायते आमचे भावांनी भयणांनी केलां गोंय रावन केलां सगल्यांचें नुजगोन आसना तें भायर वचोन करपाक. जायते पावटी भायर पासून गेले जाल्यार तांकां पयशे आसनाय गोंयां जोडटाय तें कडेन पयशे आसना तें जाण एकल्या कडेन कॅरियर करपाक जाण एकल्याक आसता. ही तियात्रिस्तपणाची कला तुमच्या घोराण्याक आनी कोणाकूय आयल्या? ना सद्या मुगे चेडूं आयल्या मुगे चेडूं कोता म्हजे बाराबर सांगाताक जालीं 4 वर्सां कॉमेडी कोता आनी सारकें तेकाय लोकांनी बरें मानून गेलें एप्रिशिएट केलां 4 years सॅमिका मुगे चेडूं नांव तेवूय कोता चडशें म्हजे बाराबरी कोता एक्टींग. हेरांच्या तियात्रान करपाचें मन ना? ना चडशें ना म्हणजे तेणें आतां सेमी तवारिसा केलां मागीर रिचर्डा केलां आनी एक केलां आमचें रोमाक आनी बायल म्हळ्यालो एक सेबी दिवार. हांवें हो प्रस्न विचारला कारण चडशे घरचीं आपल्या चलयांक तियात्रान नाचूंक तितलें परमिशन दिनात पूण तुमी दिलें. तेल म्हळ्यार जाय जाण दिना म्हणटाय पूण एक्चुली आज तियात्रांनी जायती फेम आसा आतां पयशेय जाता. आतां तुगे जॉबाक गेलो जाल्यार तुका 15,000 पासून मेळना आतां 8,000 मेळना कामाक गेल्यार तितले पयशे ना पूण तियात्रां तेच्या मागीर जोडपाक मेळटा. शिकलोलीं भुरगीं आतां कितलीं कामां कोता तियात्रांनी जायतीं भुरगीं ग्रेज्युएट जालो भुरगीं तियात्रांनी आसा जायते कित्याक तो जॉब मेळना जाल्यार हिंग येता हिंग गेले जाल्यार तें कितें मेळटा न्हू सॅलरी जोण एकले आपल्याक हें चोवपा पडटा न्हू आपल्या खूंय बेनिफीट आहा तें येवपा जाय चेडूं आनी कांय ना आपल्याक रेस्पेतान गेलो जाल्यार कांय ना न्हू जॉब तो तियात्रिस्ट म्हणपा पासून म्हळ्यार जॉब न्हू आतां मुकोडे म्हजे अंडर 25 जाणां आहा म्युजिशियन जावं लायटमॅन जावं बसी जावं हांव 25 लोकांक मुको जॉब आहा एक डायरेक्टरा कडेन जायतो स्टाफ आहा न्हू म्हणजे तें तुवें सांबाळपाक तुगेलें कॅरियर करपाक तुगे न्हू. आतां तियात्र तुमी बरयल्यात इतले तियात्र केल्यात फुडाराक तुमी कितें नवें करचें अशें चिंतलां?
ना नवें कोतो जाल्यार जायते तकल्यान आसा पूण ते भाशेन तितले पयशे बी जाय आतां सपोज एक बरें पिक्चर काडटलो एक लास्ट एक बरें व्हडलें पिक्चर करया म्हणून जाल्यार तेका कितले पयशे जाय गव्हर्मेंट आमकां कांय फावंड ना गव्हर्मेंटा सायडीन आमकां तियात्रां पासून कसलोच आदार ना कांयच बेनिफीट ना एक हॉल पासून आहा तेका आमकां हाफ डिस्कावंट बा तेश कोन्न पासून ना सगळें एक रेट आसा तेका लागून तें आमच्यान आजून हांवें कांय चिंतलो ना तेजेर कितें आनी प्रोग्राम करपाक कितें ना ओन्ली फॉर तियात्र नवे तियात्र येवचे आसात फुडाराक तियात्र आजपासून स्ट्रॉंग आजपासून तियात्र आसतले होय तुमच्या पावलाचेर पावल दवरून ह्या मळार आपलो फुडार घडोवंक सोदतल्यांक तुमच्या मार्गदर्शनाची 2 उतरां तियात्रान हांव जायते फावटी यंग इश्टरांक सांगता यंग चेडवांकूय सांगता कोंकणी मोग कराय कोंकणी पालकारी येय बट बरे भाशेन येवपाचो कोंकणीचो मोग करपाक जाय जायते जाणां पेरंट्सांक दिसता तियात्र म्हणलें जाल्यार इजी म्हूण पूण इजी आसना पण तें मातशें टफ आसता बट सगल्यांनी बरे भाशेन तें काम केलें जायत आनी कोंकणी मोगान येयलें जायत तुका कोंकणी मोग एक पाट लागलो न्हू तुका कोंकणी बरी दिसता तियात्रान येयलें जाल्यार आनी तें बरें दिसता कोणाकूच आज दिसता भायर वचपाचें यंग इश्टरांक दिसता पूण हेजेर हॅपी ना भायर गेले हॅपी आसतलो जाणेतल्यान वचपा जाता बट नांव दवरून वचपा जाय आतां तूं एक दोनी वचपा जाय ती 2 वर्सां बरो टफ रोल केलो आनी तुगे नांव उरलें ते फिल्डांक उरता नांव उरता ते भाशेन कोणानी येवपा जाता कोणाच्यांनी तियात्र जावपा जाता चेडवां जावं चेडे कोणाच्यानूय सेलिबाग आमच्या उतराक मान दिलो आमची कार्यावळ सोबयली तुमकां फुडारांत भरपूर येस आवंडेता आनी येवपी दिसांनी बरी भलायकी आवंडेता थँक्यू तुकाय देव बरें करूं साले टीव्ही तुमकां सगल्यांक यश बरें आवंडेता तुमगे चॅनल चोळपाक आनी बरेंच करून सगल्यांची इंटरव्यू घेवन तुमी लोकां मदीं कोंकणी आमगे आर्टिस्ट जायते आसाय तांकां लोकां मदीं हाडपाक तुमकां देवान भलायकी दिल्या म्हणून तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा साल टीव्ही कडल्यान ही तुमकां ल्हान मोगाची भेट थँक्यू मानेस पळोवप्यानो ही आयची एपिसोड तोडीक पावन सोरल्या अशीच आमी तुमचे भेटेक येत आसतली तर चुकयनासतना पळयत रावात साल टीव्हीचे गोंयचे सृजन Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.